स्तुतीन आमकां मेळ्ळेल्या त्या देण्या वरवीं आमी स्तुती करया. या हालेलुया म्हण देवाची स्तुती करया. हालेलुया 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 शादर या ला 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 रे बाबा शादर बाबा रे खले बरद के शादर पर कर रो खले बरद के शादर पर कर बले रे कर चीज थैंक यू लॉर्ड जीसस हालेलुया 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 शादर पर खले बरद के शादर हालेलुया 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 शाबा बाबा बारे खबा शादर बारे कर रे खले बरद के शादर शादर कर बरे कर चीज शेतारा बाबा बाबा रे खबा शादर बारे कर हे रे बाबा let your fire flow Holy Spirit of God let your fire flow Lord Jesus hallelujah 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 शादर बाबा बारे खबा शादर हे रे बारे कले बरद के शादर हे रे बाबा रे कले बरद के शादर बारे कर रे खंडा बारे शादर बारे कर बरे हे रे बाबा रे कले शादर let your fire flow Lord Tuka amche Jesus worship you Lord tujhe sakte hallelujah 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 shadara baba baba rekha baba hiralana shidara riyala riyala baba baba rekha baba shidara baba rekha hure de shadara bare karab hallelujah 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 shidara riyala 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 hallelujah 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 shadara baba baba tujhe Sasta qual Jesus Vuswandarani Bhutena Saklais tu Jesus
Welcome, Holy Spirit. Let your fire flow, Lord. We are in your presence. Lord, give up the Holy Spirit, come upon us. Fill us with your power. Open your heaven and pour out your Spirit of God. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. दोन्ही हात आमच्या वयर भार गट्ट ताळयो पेटून त्या पवित्र आत्म्याक स्वागत आमी करया शाधारा बाबा रखा बाबा शाधारा बाबा हालेलुया हालेलुया praise the Lord glorify mighty हालेलुया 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 praise the Lord इसाया प्रवादी आमकां सांगता 40 आनी 1 अध्याय 10वें वाक्य Isaiah chapter 41 verse 10 भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा praise the Lord हालेलुया घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा praise the Lord हालेलुया आमच्या उजवे हात वयर घालया आनी सक्कड एक घडीभर सांगया भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा कित्याक हांव तुजी सवय आसा घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता हांव तुका मजत म्हज्या दिता जैतेवंत म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा हांव तुका सांबाळटा भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा कित्याक हांव तुजी सवय आसा घबर नाका घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका
हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळता भिये नाका हांव तुजे सवय आसा खबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळता हालेलुया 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 ये आज या 4 दिसांनी देवान दिवचे आमकां दिवचे धैर्य जावन आसा 4 दिसांनी कितें तो करूंक आशेता ते सगळे या वाक्या बरिपात तो आमकां सांगता देखून आमकां संतोष भक्त जाल्यार निरंतरी आमच्या जिवितांत देव आमचे संगता रावून तो आपली काम चलयता जाल्यार कंडी जावन ताळयो पेटून ताका एक घट्ट आमी आवाजान ताका अर्घां दिवया ताची स्तुती करया ताका नमन करया ताका हर्षिया ताची महिमा आमी गावया हालेलुया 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ ನುಡಿದರೆ ಎಲ್ಲವೂ ಆಗುತ್ತೆ ನಿನ್ನ ಆಜ್ಞೆಗೆ ಎಲ್ಲವೂ ನಡೆಯುತ್ತೆ ನುಡಿದರೆ ಎಲ್ಲವೂ ಆಗುತ್ತೆ ನಿನ್ನ ಆಜ್ಞೆಗೆ ಎಲ್ಲವೂ ನಡೆಯುತ್ತೆ ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದೂವಿಲ್ಲ ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರೂ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಸೇರಿ ಚಪ್ಪಾಳೆ ತಟ್ಟುತ್ತಾ ಆ ಮಹಾ ಕಾರ್ಯ ಎಸಗಬಲ್ಲ ದೇವರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸೋಣ ಪ್ರಿಯರೇ ಚಪ್ಪಾಳೆ ತಟ್ಟುತ್ತಾ ಒಂದೊಂದು ಕಾಲೇಜ್ ಹಾಕುತ್ತಾ ಕುಣಿಯುತ್ತಾ ನಲಿಯುತ್ತಾ ಆ ದೇವರನ್ನು ನಾವು ಸ್ತುತಿಸೋಣ ಎಲ್ ಶಡಾಯಾದ ದೇವನೇ ನಿನಗೆಲ್ಲವೂ ಸಾಧ್ಯವೇ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದು ಇಲ್ಲವೇ ಇಲ್ಲವೇ ಎಲ್ ಶಡಾಯಾದ ದೇವನೇ ನಿನಗೆಲ್ಲವೂ ಸಾಧ್ಯವೇ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದು ಇಲ್ಲವೇ ಇಲ್ಲವೇ ಎಲ್ ಶಡಾಯಾದ ದೇವರೇ ನಿನಗೆಲ್ಲವೂ ಸಾಧ್ಯವೇ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದು ಇಲ್ಲವೇ ಇಲ್ಲವೇ ಎಲ್ ಶಡಾಯಾದ ದೇವರೇ ನಿನಗೆಲ್ಲವೂ ಸಾಧ್ಯವೇ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದು ಇಲ್ಲವೇ ಇಲ್ಲವೇ Praise the Lord. हे गीत बरें ना गे बदली गे कोणाच्याच एकल्याचे हात पाय हलनात तर देवाची स्तुती करची कशी सर्गींच्या राजांत आमी देवाच्या मायमे खातीर थंय नाच करूंक आसा प्रेज द लॉर्ड कोणा पुरा सर्गींच्या राजा वसोंक जाय हात वयर घाला पळय दोनी हात वयर घाल इल्लेशे हालया ओके तशे हात हालयतात पळय तशे पाय हालया ना जाल्यार तो बंद करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आणि दोनूच स्टेप 1 and 2 तितल्यांत बरो कालें करूंका प्रेज द लॉर्ड देवाच्या महिमे खातीर आमी तितलें करना जाल्यार एक कन्वेन्शन 4 दिसांनी कशें चलचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून पूर हांगा मुखार थोडी सिस्टर आसात पयलें ती डान्स करतात मागीर तांचे ओटो आमी डान्स करया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून कोण मुखार हाल्ली तुमी हात पाय हालयना जाल्यार पट्टी वसा पटली हाल्ली मुखार येवन दी Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. जायत गे रेडी गे पार्टी रेडी गे पाटलान रेडी गे ओके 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 गट्टी एक ताळयो पेटया देवाक आमी गट्टी ताळयो संतोषात
फाटी आसली कांय हात पाय आले ना प्रॉब्लेम आसात घेवन वचय फाटल्यान सायडीन आसली पुरा सावळेन तसो रावल्यान जाल्यार हात पाय हाले ना ओके कमान सकड ಎಲ್ ಶಡಾಯಾದ ದೇವರೇ ನಿನಗೆಲ್ಲವೂ ಸಾಧ್ಯವೇ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದು ಒಂದು ಇಲ್ಲವೇ ಇಲ್ಲವೇ ಎಲ್ ಶಡಾಯಾದ ದೇವರೇ ನಿನಗೆಲ್ಲವೂ ಸಾಧ್ಯವೇ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದು ಒಂದು ಇಲ್ಲವೇ ಇಲ್ಲವೇ ನುಡಿದರೆ ಎಲ್ಲವೂ ಆಗುತ್ತೆ ನಿನ್ನ ಆಜ್ಞೆಗೆ ಎಲ್ಲವೂ ನಡೆಯುತ್ತೆ ನೀ ನುಡಿದರೆ ಎಲ್ಲವೂ ಆಗುತ್ತೆ ನಿನ್ನ ಆಜ್ಞೆಗೆ ಎಲ್ಲವೂ ನಡೆಯುತ್ತೆ ನುಡಿದರೆ ಎಲ್ಲವೂ ಆಗುತ್ತೆ ನಿನ್ನ ಆಜ್ಞೆಗೆ ಎಲ್ಲವೂ ನಡೆಯುತ್ತೆ ನೀ ನುಡಿದರೆ ಎಲ್ಲವೂ ಆಗುತ್ತೆ ನಿನ್ನ ಆಜ್ಞೆಗೆ ಎಲ್ಲವೂ ನಡೆಯುತ್ತೆ ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದೂವಿಲ್ಲ ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದೂವಿಲ್ಲ ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ Hallelujah. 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 Let your fire flow. Hallelujah. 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 ಚಪ್ಪಳೆ ತಟ್ಟುತ್ತಾ ಒಂದೊಂದು ಕಾಲೇಜ್ ಹಾಕುತ್ತಾ ದೇವರ ಮಹಿಮೆಗಾಗಿ ನಾವು ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಫರೋಹನ ಸೇನೆ ಬೀಳುವುದು ನಿನ್ನಯ ನಾಮಕ್ಕೆ ಫರೋಹನ ಸೇನೆ ಬೀಳುವುದು ನಿನ್ನಯ ನಾಮಕ್ಕೆ ಕೆಂಪು ಸಮುದ್ರವು ಭಾಗವಾಗುವುದು ನಿನ್ನಯ ಶಕ್ತಿಗೆ ಕೆಂಪು ಸಮುದ್ರವು ಭಾಗವಾಗುವುದು ನಿನ್ನಯ ಶಕ್ತಿಗೆ ನುಡಿದರೆ ಎಲ್ಲವೂ ಆಗುತ್ತೆ ನಿನ್ನ ಆಜ್ಞೆಗೆ ಎಲ್ಲವೂ ನಡೆಯುತ್ತೆ ನೀ ನುಡಿದರೆ ಎಲ್ಲವೂ ಆಗುತ್ತೆ ನಿನ್ನ ಆಜ್ಞೆಗೆ ಎಲ್ಲವೂ ನಡೆಯುತ್ತೆ ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದು ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ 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 Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah, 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 Hallelujah. ಎಲ್ಲ ಬಂಧನಗಳು ಮುರಿಯಲ್ಪಡಲಿ ಕರ್ತನೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಈ ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿದ್ದ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರನ್ನು ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಅಭಿಷೇಕವಾಗಲಿ. ಯೇಸುವೆ ಎಲ್ಲ ಬಂಧನಗಳು ಮುರಿಯಲ್ಪಡಲಿ, ಎಲ್ಲ ಕಟ್ಟುಗಳು ಬಿಚ್ಚಲ್ಪಡಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಪವಿತ್ರ ನಾಮದಲ್ಲಿ. ಶಾಖರ ಬಾಬಾ ಚಪ್ಪಳೆ ತಟ್ಟುತ್ತಾ ಕಾಲೇಜ್ ಹಾಕುತ್ತಾ ಅದ್ಭುತ ಮಹಾಕಾರ್ಯ ನಡೆಯುವುದು ನಿನ್ನಯ ನಾಮಕ್ಕೆ. ಅದ್ಭುತ ಮಹಾಕಾರ್ಯ ನಡೆಯುವುದು ನಿನ್ನಯ ನಾಮಕ್ಕೆ. ಅಡ್ಡಿ ತಡೆಗಳು ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು ನಿನ್ನಯ ಶಕ್ತಿಗೆ. ಅಡ್ಡಿ ತಡೆಗಳು ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು ನಿನ್ನಯ ಶಕ್ತಿಗೆ. ನುಡಿದರೆ ಎಲ್ಲವೂ ಆಗುತ್ತೆ, ನಿನ್ನ ಆಜ್ಞೆಗೆ ಎಲ್ಲವೂ ನಡೆಯುತ್ತೆ. ನೀ ನುಡಿದರೆ ಎಲ್ಲವೂ ಆಗುತ್ತೆ, ನಿನ್ನ ಆಜ್ಞೆಗೆ ಎಲ್ಲವೂ ನಡೆಯುತ್ತೆ. ಎಲ್ ಶಡಾ ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ. ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ. ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ. ಎಲ್ ಶಡಾಯ್ ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದೂ ಇಲ್ಲ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕರಗಳನ್ನು ಮೇಲೆ ಕೆತ್ತನ ಪ್ರಿಯರೇ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಎಲ್ಲರೂ ಗಟ್ಟಿಯಾಗಿ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಗಟ್ಟಿ ಸ್ವರದಿಂದ ಓಡಾಡ್ತಾರೆ. ದೇವಚ್ಚಿ ಸ್ತುತಿ ಕರಿಯ दोन्ही हात वरती उभार. देवाची महिमा मी वाकूया. हालेलुया बाबा. सगळे कोण पुरा जीवेच्या देण्याचं सगळी जीवेच्या देण्या वापरा. गिफ्ट काढून यूज करा. हालेलुया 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 हालेलुया. El Shaddai, El Shaddai, ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ. El Shaddai, El Shaddai, ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ. El Shaddai, El Shaddai, ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ. ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ. ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದದ್ದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ.
ಹೃದಯ ಮೇಲೆ ಇಟ್ಟುಕೊಳ್ಳೋಣ, ಕಣ್ಣುಗಳನ್ನು ಮುಚ್ಚಿಕೊಳ್ಳೋಣ, ಅವರ प्रसन्नतेಯನ್ನು अनुभव ಮಾಡೋಣ प्रियरे. दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर दवरया, दोळे आमचे धांपया, जेजूचे हजरपण आमी बघया. आज कसलो उद्देश दवरून तूं ह्या रेतीरेक आयलाय, ह्या रेतीरेक आयलाय. तुजी सगळी मागणी एक गेडीभर जेजूक भेटोवन दी. तुझे कश्ट तुका आयलेले ते निरासपण जावंक पुरो, सुलभणी जावंक पुरो, ह्या रिणाचे भार जावंक पुरो, मागणे करूंक जायनासतना आसले त्यो घडयो जावंक पुरो, पवित्र पुस्तक वाचूंक जायना तितले असले त्यो घडयो जावंक पुरो, सगळे एक घडीभर समर्पण करून दी. देव तुझी अस्कद काय आशेता ती सगळी काढूंक आशेता. तो हर एक आमच्या कुडीन अस्कद काय आसा, आमचो आत्मो तयार आसा, पूण कूड अस्कत. एक घडीभर तुझे मागणे तो आज या रेतीरेक आयलो सगळो उद्देश एक घडीभर जेजू कडेन सांगून सोड. तुका आज सुटका दिवंक जेजू या वेदीचेर तुमच्या जिवितांत, तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या वैयक्तीक जिवितांत, तुमच्या काळजांत ह्या घडी येवचो वेळ जावन आसा. एक घडीभर कितेंय चिंतूंक वचनाकात, पगार तूं आनी तुजो जेजू मात्र. तू जेजू सांगता एक जावन आसाय, एक जावन आसाय. तू जेजूचे मोगाचे भुरगे, हे मोगाचो भुरगो, सर्गींचे राजाचे वैभव तुमकां दाखोवचो तो देव जावन आसा. आपल्या सेवकाक कितेंच तो लिपोवन दवरूंक आशेना, पगार तो बरगड करूंक आशेता. आपणाकच बाकी दवर नासतना हे संवसाराक येवन ताचे सगळे रगत आनी सर कूड कुडीचेर एक विश्व ताणें म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर भेटोवन दिल्लो तो देव कितलो मोगाळ, कितलो काकोळटीचो देव. एकसलपण बघताय की जेजूचो सांगतपण तू काणगे, निरासपण आसाताय की जेजूचे सांगतपण काणगे, सलवणी तुका आपणायल्या की जेजूचो सांगत तू काणगे. कितले मागणे करणी तुका आज मेळवना की पवित्र आत्म्याची मजत तू काणगे. कशें मागचें कितें मागचें तुका कळना की तर पवित्र आत्म्याची मजत मागी. हे पवित्र आत्म्या म्हाका मागोवंक शिकय. पवित्र आत्म्या म्हजे सगळें तर राव. पवित्र आत्म्या म्हज्या हर एक जिणेच्या हर एक घडी तुझे सांगता करसूंक हांव आशेता. पवित्र आत्म्या म्हज्या कुटुंबांत ये. पवित्र आत्म्या म्हज्या जिणयेंत ये, म्हज्या लग्ना जिवितांत ये. पवित्र आत्म्या म्हज्या भुरग्याच्या जिवितांत ये. हे पवित्र आत्मा तुझ्या येण्याक आमी राखून रावल्या. आज या 4 दिसांनी हांव तुझे संगत रावून ससनाच्या ससनाक हांव तुझे संगत जिवंक आशेता. सोम्या म्हजेत खंय अस्कत काय आसा, कित्याक हांव ह्या संवसारी जियेता. खंडीत तूं वळखताय म्हाका. तूं आज तुझे संगी तुझे संगता जिवंक आशेता. जेजू थँक यू जीसस. Thank you, Lord. As praises to the Lord. या वेळार बायबल प्रतिष्ठापन करूंक आमचे मुखार सोर याजकांनी सांगता मेळोवन येता आसतना आमी सगळे आमी स्वागत करया. आमकांच आमी प्रिपेर करया आनी व्हड्या मोगान व्हड्या मनान त्या प्रत्येक जावन जेजूक आमी स्वागत करया वेदीचेर. आनी तो बायबल प्रतिश्ठापन करूंक आमचे सांगता जायते याजक आसात, आमचे बिस्प आसात, तांकां आमी उबे रावन सगळे या सेरेमनींत आमी पात्र घेवया. मगच्या भावा आनी भयणी
बसया बसया देखन बसया. बायबल महासंमेलन 2025 हातून वांटो घेवंक आयिल्ल्या आनी वांटो घेवंक येवंक आसच्या सर्व भावांक आनी भयणींक देव बरी सांस दिवं. 1975 वर्सा जेसुजीचे कारिझमातीक एकतार हाची सुरवात जाल्ली आनी पोरूं 50 वर्सां भरच्या वक्ता त्या 50व्या वर्साच्या उक्तावणे संदर्भी बायबल महासंमेलन 2024 भोववर्त्या संभ्रमान आचरण केल्लो. हांव जुबलेव सोमयाचो जुबलेव 2025 आनी ह्या वर्साय जेसुजीचो कारिझमातीक एकतार आनी पवित्र पुस्तकाचो आयोग संगता मेळून महाबायबल संमेलन 2025 आयोजीत केलां. हे संमेलन हे बायबल महासंमेलन 2025 दिएसजीचो कारिझमातीक एकतार हांणी पवित्र पुस्तक आयोग संगी मेळून आयोजीत करूंक बरें मोन केलां. मुखल्या वर्सांनी हे बायबल संमेलन एक संप्रदाय कशें हर एका वर्सा आयोजीत करूंक देव आमकां आशिर्वादांनी बरो हे एक रेग्युलर फीचर कशें आमचे दिएसजींत संभ्रमूंक आमकां फावो जावं म्हणून आमी मागया. द वर्ड इज नियर यू. ताचें उतर तुजे लागींच आसा. तें तुज्या तोंडांत आसा, तुज्या काळजांत आसा आनी तुज्यान तें पाळूंक जाता म्हणटा द्वितीनियम पुस्तक अध्याय 30 वाक्य 14 हांतलीं उतरां. ताचें उतर तुज्या लागींच आसा म्हणलीं उतरां संपावलान अध्याय 10 वाक्य 8 हांतून रोमागारांक बरोवंक विसली. आमकां मंगळूरकारांक ही देवाची उतरां एके केरीत रितीन ह्या दिसांनी खरी जावची आसात. तेंच बायबल महासंमेलन 2025 हातून बरवशाचे यात्रीक म्हणल्यार देयकाल बरवसो आमकां निराशी करिना म्हणली रोमागारांक बरयलेल्या पत्रांतली अध्याय 5 वाक्य 5 हांतली उतरां घेवन हे बायबल महासंमेलन आज मार्चचे 20-21 22 आनी 23 तारखेर हर एका दिसा सांजेर 4 ते 8:30 पर्यंत ह्याच कोरडेली गरजेच्या उक्त्या मैदानार चलचें आसा. देवाच्या उतराचें भरपूर वाचप हांगासर जातलें. देवाच्या उतराचें वर्ड फेस्त हें जावंक पावतलें. इंग्लीश आनी कोंकणी भाशेंत देवाचें उतर हांगासर वाळटलें. ताचें उतर आमचे लागींच आसा. तें ह्या बायबल संमेलनांत आमकां राखून आसा. तर हें बायबल संमेलन आतां उक्तावन करचो वेळ आयला. ह्या उक्तावन विधींत 3 हंत आसतले आनी पयल्यान पवित्र पुस्तकाक पाठ बांदूंक वा एन्थ्रोनमेंट ऑफ द बायबल हें कार्यक्रम आमी चलयता आनी ताचे उपरांत ह्या बायबल महासंमेलनाचो भावटो आमी उबारतले आनी ह्या मुखांतर ह्या अपुरबायेच्या कार्यक्रमाची सुरवात जातली. ह्या उक्तावन कार्याची मांडावळ अशी आसा. मुखल्यान कुरीस ताच्या फाटल्यान वाती तुरिबल वाती कारिझमातीक एकताराचे सांदे मुखेल सैरे बायबल हाती घेतलेले. हे पुरुषावान येता आसतना आमी गीत गातले.
मुखेल सैर्यांची नांवां सांगूंक खुशी व्हरता. आयच्या ह्या बायबल संमेलनाचे प्रधान उद्घाटक अधिक मनाधिक लुईस पाऊल सोस, मंगळूर दिएसीजीचे निवृत्त गुवळी बाप, मनाधिक बाप जी बी सल्डाना, मंगळूर दिएसीजीचे सार्वजनिक संपर्क अधिकारी PRO आणि विगार इजय फिर्गस, मानेस्त रॉय कस्तिलिनो, मंगळूर दिएसीजीचो सार्वजनिक संपर्क अधिकारी, मानाधिक बाप क्लिफर्ड फर्नांडीस, मंगळूर दिएसीजीच्या करिझमाटिक एकतराचो संचालक आनी कोर्डेल फिर्गजचो विगार, मानाधिक बाप फ्रँकलिन डिसोजा, कर्नाटक प्रांतीय करिझमाटिक एकतराचो आत्मिक डिरेक्टर, मानेस्त केविन डिसोजा, मंगळूर दिएसीजीच्या करिझमाटिक एकतराचो चेअरमॅन, मानेस्तीन ब्लॉसम रेगो, मंगळूर दिएसीजीच्या करिझमाटिक एकतराची कार्यदर्शी, मानेस्त एरन जॉन नजरेत, मंगळूर दिएसीजीच्या पवित्र पुस्तकाचो सहकार्यदर्शी, मानेस्तीन रूथ कस्तेलिनो, कोर्डेल फिर्गजेचे गवळीक परिषदेची उपाध्यक्ष, मानेस्त अनिल डेसा, कोर्डेल फिर्गजेचे गवळीक परिषदेचो कार्यदर्शी, हेर याजक, तशेंच कोर्डेल फिर्गजेचे सहायक याजक मानाधिक बाप पॉल सेबॅस्टियन डिसोजा, मानाधिक बाप विजय मोंतेरो आनी मानाधिक दियाकोन बाप निशित लोबो. हे सर्व मुखेल सैरे आता पुरुषावन येत असताना, पवित्र पुस्तक घेवन येत असताना आमी उबी रावचे, एक देवाच्या उतराक मान दिवन गीत आमी गावचें आनी ह्या उक्तावण कार्याक आमी आयती जावचें. ವಾಕ್ಯ ಸಜೀವ ವಾಕ್ಯ ಕೇಳಲು ಆನಂದ, ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡುವ ವಾಕ್ಯ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಸಜೀವ ವಾಕ್ಯ ಕೇಳಲು ಆನಂದ, ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡುವ ವಾಕ್ಯ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಲೋಕಕ್ಕೆ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಂದ ವಾಕ್ಯವೇ ಯೇಸುದೇವ, ವಾಕ್ಯವ ಕೇಳುವ ಜನರಿಗೆ ಎಲ್ಲ ಆತ್ಮಾಭಿಷೇಕ. ಕತ್ತಲೆ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಂದ ವಾಕ್ಯವೇ ಯೇಸುದೇವ, ವಾಕ್ಯವ ಕೇಳುವ ಜನರಿಗೆ ಎಲ್ಲ ಆತ್ಮಾಭಿಷೇಕ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಸಜೀವ ವಾಕ್ಯ ಕೇಳಲು ಆನಂದ, ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡುವ ವಾಕ್ಯ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂದೇಶ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಸಜೀವ ವಾಕ್ಯ ಕೇಳಲು ಆನಂದ, ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡುವ ವಾಕ್ಯ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂದೇಶ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. गवळी बाप पवित्र पुस्तक पाटाचेर दवरन ताका मान करता, फुलांचेलो घालून सोबयता, दुंपयता. आतां गवळी बाप आनी मुखेल सयरे बावट्या अशीं मेटां काडटात आनी तो बावटो उबारतात. आमी सकट व्हडल्यान परत एक पोटी ताळयो पेटया. निजायकी ह्या 4 दिसांनी वर्तें देवाच्या उतराचें फेस्त आमी चलोवया आनी देवाचें उतर आमचे थंय क्रियात्मक जावन वावरो म्हणून मागया. आतां सर्व याजक थंय पाटीतावन मिसाच्या बलिदानाक आयतें जावंक वेतात. आमी सर्व हे संभ्रमीक येवकरिस्तीक बलिदान भेटोवंक फुडें सरया. सर्व बसया आनी गीत गावया. मिसाच्या बलिदानाक आयती जावया. ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ.
दयाक नायका एक तिलसोनी रिटा डिसोजा पंपई वाड्याची कैसर असल्यारी हांगा मुखार स्टेजीला घेया तुमची घरची तुमकां सोदतात आसात रिटा डिसोजा पंपई वाड्याची कैसर असल्यार हांगा स्टेजीला घेया Baby,
गाता एकाच काळजान तुझो मोग करता एकवटांची एकत्रेता जीवन झाल्या ख्रिस्ताचे कृपे शास्त्रीय जीवित आमकां सोडून दिलाय एक कुटुंब जावन बाबा आमी जमया एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटांची एकत्रेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोवे आसो जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या भोवमोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो प्राजीत काळार खरेंच मात आमी आसां वो काळ वो वेळ आमकां आमच्या जिणेचें परिवर्तन करच्याक दिला आनी हें परिवर्तन मागण्या मुखांत्र बऱ्यो करण्यो आमी कर्ण प्राजीत कर्ण देवाचे उतराचो नियाळ कर्ण आमच्या जिणेचें परिवर्तन करूंक आमकां हे अभ्यास आसात हांगासर 4 दिसांचो बायबल संमेळ आनी तातूंत भाग घेवंक हांगासर आयिल्ल्या तुमकां हांव स्वागत म्हणटा आसतना देवाचें उतर न्ही आमच्या जिणयेंत एक वाट दाखोवंक एक उजवाड जावं दी आमच्या मोतीक उल्हास हाडून दी आनी ह्या देवाच्या उतरा मुखांत्र आमी आनीकी चड लागीं जेजू थंय सरोंक ताची वळख आमकां आनीक तितली चड जावंक आनी आमच्या जिणेचें परिवर्तन जोडून आमी आमच्या भावार्थाक जेजूक साक्ष दिवची तसली मनशां जायशें आमी आमच्या सोम्या लागीं करपा मागया हो संमेळ सर रितीनी यशस्वी जावं दी आमच्या जिणेच्या परिवर्तना मुखांत्र म्हणून आमी एकामेका खातीर ह्या मिसाच्या वेळार मागया भावांनो भयणीनो हे मिसाचें बलिदान आमी फावो तरान भेटोवच्या खातीर आमची पातकां आमी वळखुया देवाचे काकूळट आनी बक्षाने मागया संगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पसत बगे सदां जावंक वाद मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करा म्हूण प्रार्थना म्हाका सर पदवेदार देव आमची खाकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या भोव मोगाळ बापा, नेणत्या निर्मळ काळजाचो तूं मोग करताय आनी निर्मळपण होगडायलेल्यांक तुमचू ते कणवळ्यान परतून दिताय. तर ह्या काळार पातक सोडून नितळ निर्मळ जिणी जिवंक आमकां करपा दी आनी कुशेन उर्बेवंत भावार्थांत घट आनी प्रितीमोगाच्या करण्यांनी तीर जावं शाक तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे काळजां तुजे अशीं ओडून व्हर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता त्या मनशाच्या सक्तेचेर पातयेता, जो मनीस आपले काळीज सर्वेस्परांतावन पयस करता तो मनीस शिरात पडलेलो जावं. तसलो मनीस आरण्यांतल्या जिलकुटा सारको बरें आयल्यारी तसो परिणाम तो बगिना. कित्याक आरण्यांत सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना त्या खऱ्या भुंयचेर तो जियेता. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस बागी. तसलो मनीस उदकाच्या देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपली पाळां पावतेल्या रुखा सारको. गरमी येताना ताका भिरांत ना, ताची पानां सदांच पचवी. सुक्यादडीच्या वर्सा ताका परवा ना आनी फळां दिल्या बागार तो केदीस रावना. दुसरो सर वस्तू प्रास मनशाचे काळीज कापटी तें बरें करूंक जायना. तसो ठाव घेवंक कोण शकता. हांव सर्वेस्पर हर एका मनशाक ताच्या सालीक आनी करनेक फावो ती मजुरी दिवच्याक ताच्या काळजाची परिक्षा करता आनी ताच्या अंतस्करणाची तपासणी करता. देवाचे उतार हे Serves hermoso guri kain smaka unena. Serves hermoso guri kain smaka unena.
स्वसरो मेळटा थंय तूं म्हाका विशेव दिता निशांत उदका सरशीं म्हाका तो आपूण व्हरता म्हज्या जिवाक नव्या घटाय दिता सर्वेस्वर म्हजो आपल्या नावासरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता काळोखाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलता तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दिता सर्वेस्वर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना सर्वेस्वर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना आज तुमची काळजां धारून करिनाकात भगत सर्वेस्पराचो ताळो आयकयात वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो लुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता जेजून फारिजेवांक सांगले एकलो ग्रेस मनीस आसलो तो पितांबर आनी नाजूक सनी वस्तू न्हेसतालो आनी सदांच फेस्तांकन गम्मत मारतालो ह्या ग्रेस मनशाच्या घरा बागल्यार लाजार नांवाचो रुवांनी भरलेलो एक भिकारी येवन पडतालो ग्रेस मनशाच्या मेजारतावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यारी खावन आपले पोट भरोंक तो आशेतालो सुनी लेगून येवन ताची रुवां लेवताली थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्राहमाचे कुशीन बसयलो ग्रेस मनीसय मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो पाताळी वळवळ्या मदें आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी पयस अब्राहमाक आनी ताचे कुशीनीस बसून आसलेल्या लाजराक ताणें देखलो आनी ताणें बोब मान म्हळें अब्राहम बापा म्हजी बिरमो चिंत हांगा ह्या उज्याच्या आकट्यांत हांव वळवळतां लाजरान आपल्या बोटाची तेमिटी उदकान बुडोवन म्हजी जीब थंड करीशें ताका हांगा धाड पूण अब्राहम ताका जाप दिवन म्हणालो पुता तुजे जिणेंत तुवें कितले सूख भोगलें तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळिल्लें हाचो उगडास कर पूण तो हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळताय ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हडे खंदक आसा त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वचूंक कोण सोदीत जाल्यारी
ताच्यान वसूंक जायना. आनी तशेंच तुमचे कुशीतावन आमचे कुशीक कोणायच्यांनी उतरून येवंक जायना. तवळ ग्रेस मनीस म्हणालो, तर बापा, लाजराक म्हज्या बापायच्या घरापुनी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परतां. म्हाका 5 सन भाव आसात. तांणी हे वळवळ्याचे सुवातेर येनाशें तांकां 17 दिवं. पूण अब्राहामान म्हळें, तांकां मोइजे आनी प्रवादी आसात, तांचे ते आयकूं. ना, अब्राहाम बापा म्हणालो तो. पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे सशीं वसात जाल्यार ते कंडी जिनी बदलतले. तवळ अब्राहामान ताका जाप दिवन म्हळें, मोइजेक आनी प्रवाद्याक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यारय ते सतमानचे नात. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, 4 दिसांचो देवाच्या उतराचो संभ्रम, द फेस्टिवल ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड. आनी ह्या बॅनराचेर एक देव वाक्य घाला, जीजस आय ट्रस्ट इन यू. जेजू तुजेर हांव पातयेतां. ह्या 4 दिसांनी जेजूच्या उतरां मरिफात हांगा संभ्रमच्या सक्रामेंताच्या आचरणा मरिफात एकच आमचो उद्देश, आमची पातयेनी आमचो भावार्थ सोम्याचेर सडा जाय. देवाचें उतर आमच्या काळजांत मोनांत रिगा जाय. ह्या मरिफात आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत एक नवसरणी ये जाय. हाका पुरक जावन आयचीं वाचपां देवानच आमकां ही फावो केल्यान. पयलें वाचप जेरेमिया प्रवादेच्या ग्रंथांतलें 17वो अध्याय वळ 5 ते 10. कठीण उतरां, पूण ते आमकां जिवीत बदलूंक एक एक उतारी पुरो. कितें म्हणटा? 17वो अध्याय वळ 5 ते 10. बुक ऑफ जेरेमाया चॅप्टर 17 वर्सेस 5 to 10. मनशांचेर विश्वास दवरता, मनशांच्या सक्तेचेर पातयेता, काळीज सर्वेस्परातावन पयस करता, शिराप पडुल्लो जावं. कठीण उतरां 3 संगती. मनशांचेर विश्वास दवरता, सर्वेस्पराचेर न्हय, मनशांच्या सक्तेचेर, पयशांचेर जावं पुरो सोबायेचेर, ह्या बोळाचेर, आस्तीचेर, समाजांतल्या स्थानमानाचेर पातयेता आनी आपलें काळीज सर्वेस्परातावन पयस करता, शिराप पडुल्लो जावं. देव आमकां हें निर्मिना जावं. कठीण उतरां, पूण जर तर आमी चीत दिवन आयकलीं जाल्यार, ह्या उतरांचो नियाळ आनी गुंडायेन केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचें जिवीत बदलूंक ह्या घडयेंतावन आरंभ जाता. आनी कितें म्हणटा? तो अरण्यांतल्या एका जिलकुटा बरी, ताका बरें पळोवंक मेळना, बरेंपणी जायना. पूण सर्वेस्पराचेर पातयेता, दुसऱ्या भागाक येतना सर्वेस्पराचेर पातयेता तो व्यक्ती, हर एक कोणी तो जावं दी, वळा देगेर लायलेल्या रुखा बरी, ताका कंत ना. वत पडल्यार कंत ना. कित्याक म्हळ्यार पाळां ताचीं उदकांत आसात आनी निरंतरी तो रूख फळां दिता, ताचीं पानां भावानान. आपुरबायेचीं उतरां मोगाच्यानो, देव आमकां देवाच्या उतरां मरिफात देवाचेर चड आनी चड पातयेनी दवरूंक आदार आनी कुमोक दिवं दी. आनी आयचें किर्तन नंबर 1. दीस रात मोगाच्यानो, किर्तन 1 आमी 1000 पटी वाचल्यारय पावचे ना. दीस रात सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्र नियाळता, वाचता, ताचेर अध्ययन करता. तो व्यक्ती परतून जेरेमिया प्रवाद्यान कितें प्रवाद केला? वळा देगेर लायलेल्या रुखा बरी. मोगाच्यानो, आमी चिंतून पळोवंक जाय. व्हड व्हड दाट दाट बूक आमी आमच्या हर एका परिक्षेक, हर एका विद्याभ्यास करतना वाचता. त्या सकट बुकां सांगता सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्री आमी नियाळी जाय. त्या धर्मशास्त्र नियाळूंक, ताचें अध्ययन करूंक, तें आयकूंक थोडो वेळ आमी सगळ्यांनी दी जाय. फकत संवसारी संगतीचे व्हडले व्हडले बूक वाचचे नाका म्हूण सांगना, ते वाची जायच, नाल्यार मार्क्स मेळनात. पूण हो बूक वाचिना जाल्यार मार्क्स मेळटीत, पूण रिमार्क येतीत, उडास दवरा.
देखून फकत मार्क पावनान मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत रिमार्क आसो नजो आनी जर तर रिमार्क आसूंक नजो जाल्यार हे देवाच्या उतराचेर आमी निरंतरी अध्ययन करूंक जाय आनी वांचलाच्या वाचपाचेर हें वाचप आमकां सगळ्यांकी परिचीत ग्रेस्त मनीस आनी लाजर लाजर म्हणल्यार शब्दाचो अर्थच देवूच म्हजो आदार लाजर म्हळ्यार देवूच म्हजो आदार आमी सगळ्यांनी लाजर जायचे लाजरा बरीत ताच्या नांवा प्रमाणे आमच्या जिवितांत देवा तुजो म्हजो आदार म्हूण आमी सांगूंक जाय म्हळ्यार सगळी पातयेनी सगळो हरबार सगळो बरवसो सगळो सोमयाचेर सगळ्या देवाचेर आनी एक घडीत मात्र त्या वाचपांतलें तुमच्या मुखार दवरता त्या कठीण कश्टांच्या मोदें वळवळ्या मोदें पाटी येवंक जायनातल्या जाग्याक पावुल्ल्या वेळार ताचें एक कणसन पळयच्यार म्हाका तो कितें म्हणटा म्हाका 5 भाव आसात तांणी ह्या जाग्याक येवंक नजो मोगाच्यानो रेतीरेक येवचो उद्देश काली तुमच्या कानाक मात्र बरें जावंक न्ही तुमच्या काळजाक मात लागोंक न्ही तुमचें जिवीत आनी म्हजें जिवीत मात बदलोंक न्ही आमी हर एकल्यांनी फाल्यां येताना 5 आपूण हाडिजय म्हज्या भावांनी म्हज्या भयणींनी ह्या जाग्याक येवन पावो नजो खंय थंय ग्रेस्त मनीस आसले कडेन बदलाक देवाचें उतर खंय परगट जाता त्या जाग्याक हर एका मनशाक आपूण व्हरजय हें म्हाका एक विशेष भोगलें आज तो वासा पासून नियाळ कर मावून रावुल्ल्या वेळार म्हाका 5 भाव आसात अब्राम बापा हांव आसल्या ह्या जाग्याक तांणी येवंक नजो तांचें जिवीत बदला जाय आनी जर तर कोण हांगासर येतात जिवीत बदलच्यांत कांयच दुबाव ना मोगाच्यानो म्हणटाना 1 या 2 पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आज आमी रितीर आराम करता आसतना उडास दवरया आय ट्रस्ट इन यू जीसस आय ट्रस्ट इन यू तुजेर पाती येता रोमाकारांक बरयलें पत्र 10 अध्याय वळ 11 म्हणटा कोण सर्वेस्परा देवाचेर पाती येता केदींच लजेक पडना whoever believes in him will never ever be disappointed will never ever be put to shame तो लजेक पडोंकच पडना पुढची गजालच ना मोगाच्यानो सांगतस देवाच्या उतरांत आनी 1-2 उतरां सांत जाकोबाचें पत्र 6 अध्याय वळ 7 जाकोबाचें पयलें पत्रांत 6 अध्याय थंयसर 7वी वळ कितें म्हणटा येताना आमी कितेंच आडोवंक ना येताना व्हरूंक ना मागीर बेंगाल्याक सर्वेस्परा देवान आमकां ह्या संवसाराक धाडला ताणेंत आमकां एकटी आपोवन व्हरचें देखून सगळो हारभार आमी ताचेर दवरिजय आनी सोमी म्हणटा हांवूच वाट सत जिवीत ताचे भायर जिवीतच ना हें आमी उडास दवरतना मोगाच्यानो कालच्या दिसा एका मानेस्ता लागीं उलयतना व्हडलो मनीस बरो गौरवाचो मनीस समाजेंत अशें उलयतना म्हणालो फादर देवान एक बारीक एक पायप मात्र दिला भितर काळजाक रागात वचोंक तो केदाळा चाट्टे जाता केदाळा बेंड जाता या केदाळा कुडके जाता म्हूण कळीत ना पूण तो घट आसतना सोम्या खातीर कांय पूण ह्या संवसारांत करीजय संपूर्ण पातयेनी ताचेर आमी दवरिजय मोगाच्यानो आज आमकां एक आपोवणें सोम्याचेर पातयेल्ले आमी मनशाक आज कठीण भिरांत सुरू जाल्या म्हजीं भुरगीं कितें करतात कोण ना भुरग्यांक कितें जाता कोण ना म्हजो णवरो कांय म्हाका सोडता कोण ना म्हजी व्हंकल कांय कोणाच्या मोगार पडटा कोण ना असली जायती खंत बेजाराय मोगाच्यानो हर एका मनशा लागीं ह्या म्हज्या पिढे वरवीं कितें जाता कोण ना परिक्षेन पास जाता गी ना कोण ना घराक लोन काडलां पाटी बांदूंक शकता गी ना कोण ना नो ताका कळीत आसा सगळें ताका कळीत आसा ताचेर आमचो हार आनी भार आमी सोडिल्ल्या वेळार मोगाच्यानो तो आमकां राखता आनी सांबाळटा ह्या रितीरेचो पयलो भाग जावन आमचो भरवसो आमचो भावार्थ सोम्याचेर दवरया गट्टी एक 3 पोटी आमी म्हणया जेजू तुजेर हांव पाती येता सांगाता जेजू तुजेर हांव पाती येता जेजू तुजेर हांव पाती येता जेजू तुजेर हांव पाती येता आमेन
आमच्या भावा भयणीनो, मुझे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी क्रिस्ताच्या देवाक सर्वेस करून मानून घे. कणवळ्या बापा, ह्या बलिदाना वरवीं आमचे दंडोवणेचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ह्या काळाचें आमचें भायलें प्राजिताचें आचरण भितरल्यान आमच्या आत्म्याक फळादीक जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां, शुद्ध करूंक आमची काळजां. फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या वो नवो काळ सोडवणेचो. आमच्यो वंदवण्यो दामून तुजी साकरी करूंक निर्दोशी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतेल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरानांत तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापाच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भोगतां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी विश्वासी काळजान आमी गायता. बापा, करोस तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
त्याच परी जेवण जातस ताणें काल्ज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगात. पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्ख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पिटर पौल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकोळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरये देवाचे माये सांगाती, तिजो पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्म दोता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी स्तुती, तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमी देवाची भुरगीं एक कुटुंब तशें बावडटांत आमी एकवटल्या. तस देवाक आमच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. जेजून आमकां शिकयल्लें तें आमच्या बापाचें मागणें सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजे आमकां येव, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां काळें पडोवंक दिनाका. सुरेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय
आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो एकामेकाक शांती दिया संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती पळया जेजूक ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्लीं सर्व सुभागी सुम्याक म्हज्या बद्दल येवचें म्हाका पळोवना पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली ಪ್ರಿಯರೇ, ಈಗ ಪರಮಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವ ಸಮಯ. ಪರಮಪ್ರಸಾದ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕಾರವಾದ್ದರಿಂದ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಪರಮಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕೆಂದು ವಿನಂತಿಸುತ್ತೇನೆ. जीवनाची वेळी तुवे उडो मोडलो तुझ्या श्रमासान तो बदललो काशी तू नकारो रग जायशो गेलो
कान तुवें खावंक दिले हजार हजार लोकांक उंड्या मासलेन वाडले येसू मिया आमच्या दर्या ये जेजू मोगाळा ये जेजू दयाळा ये कुर्बी सागोरा दर्या आगे वोता ये जेजू मोगाळा ये जेजू दयाळा ये कुर्बी सागोरा दर्या आगे वोता आमच्या काळजात प्रकाश वांकय तुझ्या मोगाळ उज्यान कुडीगांनी अज्ञान बिगटाय तूं आमकां देतारोका आमच्या सोम्या ये जेजू मोगाळा ये जेजू दयाळा ये कुर्बी सागोरा दर्या आगे वोता ये जेजू मोगाळा ये जेजू दयाळा ये कुर्बी सागोरा दर्या आगे वोता सोम्या भरवसो तुम सोम्या भरसरो रक्षक तू दैदिवसो जीव येसूचा दैदिवसो तुम सोम्या भरवसो वारे वादळ भोवती उठल्यारी वांकय उजवाड दयेन मोजे तुझो तुझे सोम्या
तू थंय दिवसो जीण येजूचा जय दिवसो प्रार्थूया. देवा, आमच्या भोव मोगाळ बापा, तुझ्या बलिदानांत आनी जेवणांत आमी वांटो घेतला, ताचो फळ आमचे जिणेंत उरासो कर आनी बऱ्या करण्यांनी अदीक ते तीर जावं दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सोम्याचे नांव सदैव जावं. सोम्याच्या नांवी आमचो आदार आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. वचून क्रिस्ताच्या शांती तुमकां धाडता. देवाचे उपकार. प्रार्थूया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, अरण्यांत तुजी परजा बुकेन आशिल्ल्या वेळार सर्गिंतान तुवें मान धाडलें आनी तांकां दादोशी केलें. हांगासर तुजो लोक आमची भाव भयणी ह्या रितीरेक सांगाता मेळ्ळ्या आसा, तांकां तुज्या नांवान दिवच्या ह्या उंड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. ह्या मुखांत्र आमी तुजें बेसांव जोडूंक आनी तुजें बेसांव येरांक आमी तें वांटूंक आमच्या बऱ्या जिणे मुखांत, आमच्या बऱ्या करण्या मुखांत्र तें करूंक आमकां तुजी दया दाखय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसया. आतां आमकां सोमेस्तांक उंडो वांटतले आनी देगेन थंयसर दरबस्त उदकाची वेवस्था केल्या. मनदीक बाप डॉमिनिक वलमनल हेरेतिरेसो प्रमुख प्रसंगदार आनी अनाक्करा मर्याळ रेतीर मंदिराचो डिरेक्टर हें बायबल कन्वेन्शन वा महाबायबल संमेलन हातून प्रमुख प्रसंगदार जावन आमचे मदें येदोळसो हाजीर आसा. ताका आमी मोगान स्वागत करता.
वात ह्या बायबल महासंमेलनाचो प्रसंगदार मानादीक बाप डॉमिनिक वाला म्हणाल आता हांगासर आसची ही वात पेटयतले आनी ह्या मुखांतर देवाचें उतर जें उजवाड आमची मत उजवाडाव आनी आमकां सर्वेस्पर देव ताच्या उजवाडान बरता म्हणलें संकेत रितीन पचारतलो.